नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सांजवेळार गंगटॉकात जावपी सिक्कीम विद्यापीठाच्या 7व्या दिक्षांत सुवाळ्यात मुखेल सोयऱ्यो म्हूण हाजीर रावतल्यो. सिक्कीमचे राज्यपाल ओम प्रकाश माथूर आनी मुख्यमंत्री प्रेम सिंग तमांग हे ह्या सुवाळ्याक हाजीर आसतले. ह्या वेळार त्यो 199 विद्यार्थिनी सयत 285 गुणेस्त विद्यार्थ्यांक भांगरा आनी रुप्या पदक भेटयतल्यो. केंद्रीय मंत्रिमंडळान आयज भौशीक वितरण वेवस्थे खाला रेशन येरादारी आनी वेवस्थापन सहाय्य येवजण म्हळ्यार सार्थक PDS चालू दवरपाक मान्यताय दिल्या. नवी दिल्लीत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें, इस प्रोग्राम में 3 बड़े सुधार आज अप्रूव हुए हैं. 3 major reforms have been introduced in this program today. First, the government will support the transportation cost incurred in moving food grains from large FCI warehouses in the states to fair price shops across different districts and divisions. Second, there was a need to increase the remuneration of fair price shop dealers, and a decision has been taken in this regard as well. Third, efforts will be made to modernize the public distribution system through the use of technology. पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को हम कैसे मॉडर्नाइज कर सकते हैं. सर्वोच्च न्यायालयान आयज 9वीतल्या विद्यार्थ्यांक उण्यांत उण्यो 2 भारतीय भासां सयत 3 भासांचो अभ्यास करप सक्तीचे थारायिल्ल्या CBSEच्या धोरणाक आव्हान दिवपी याचिकेची तपासणी करपाक मान्यताय दिल्या. मुखेल न्यायाधीश सूर्यकांत आनी न्यायमूर्ती जॉय माल्या बागची आनी विपुल M पांचोली हांच्या खंडपीठान केंद्र सरकार CBSE आनी NCERTक नोटीस जारी केल्या आनी 2 सप्तकां भितर आपले म्हणणे सादर करपाचे निर्देश दिल्यात. सर्वोच्च न्यायालयान आयज वेंचणूक आयोगान वेंचणूक वळेरींत केल्ल्या खाशेल्या सघन सुदारणा म्हळ्यार SIR प्रक्रियेची वैधताय कायम दवरला. SIR प्रक्रिया मुक्त आनी निपक्ष वेंचणुकेच्या घटनात्मक गरजांक मुखार व्हरता अशें सर्वोच्च न्यायालयान सांगलां. लोकप्रतिनिधित्व कायदो 1950च्या कलम 324 आनी ताचे खाला केल्ल्या नेमा प्रमाण वेंचणूक आयोगाक SIR घेवपाचो अधिकार आसा असो निकाल सर्वोच्च न्यायालयान दिला. मजगतीं ह्या निकालाक भारतीय जनता पक्षान येवकार दिला. वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी कॅनडा भेटीच्या दुसऱ्या दिसा कॅनडांतल्या वडील फुडारी आनी संस्थात्मक गुंतवणूकदारां वांगडा जायत्यो उंचेल्या पांवड्यावेल्यो बसका घेतल्यो. द्विपक्षीय सहकार्य आनीक घटमूट करप आनी धोरणात्मक मळार गुंतवणूक आनी तंत्रज्ञान भागीदारी वाडोवप हो बसकांचो हेत आशिल्ल्याचें तांणी म्हणलां. ह्या वेळार तांणी भारत कॅनडा हांच्या मदीं वाडत आशिल्ल्या पूरकताये विशीं तांचे समपदस्थ मणिंदर सिद्धू वांगडा भासाभास केली. दोनूय वटांनी वर्स 2030 मेरेन द्विपक्षीय वेपार $50 अब्ज मेरेन वाडोवपाच्या सामायिक ध्येयाची परतून पुष्टी केल्या. तशेंच ह्या वर्साच्या निमाणे मेरेन व्यापक अर्थीक भागीदारी कबलात पुराय करपाची वचनबद्धताय उक्तायल्या. ताचे उपरांत दोनूय मंत्र्यांच्या जोड यजमानके खाला भारत कॅनडा गुंतवणूक गोलमेज परिशद जाली. भारत सरकार मुळाव्या साधन सुविधांचो विकास, अर्थीक क्षेत्रांत सुदारणा, वेवसाय करपाक सोयी आनी जागतीक गुंतवणूकदारांक म्हत्वाच्यो संदी निर्माण करपाचेर लक्ष केंद्रीत करता अशें गोयल हांणी म्हणलां. गोलमेज परिशदे उपरांत गोयल हांणी विमो, अन्न प्रक्रिया आनी हेर वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या मुखेल कॅनडियन कंपनी वांगडा बसका घेतली. तशेंच प्रवासी भारतीय समुदायाक मार्गदर्शन केलें. कॅनडांतल्या भारतीय समाजाच्या बळग्याचेर आनी भारत कॅनडा वेपार मार्ग घटमूट करपाक तांच्या म्हत्वाच्या भुमिकेचेर तांणी भर दिलो. एक कळवणी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्यात. अर्ज करपाची निमाणी तारीख 1 जून आसा. खेळ IPL क्रिकेट सर्तींत आयज सांजे 7:30 वरांचेर सनरायझर्स हैदराबाद आनी राजस्थान रॉयल्स पंगडां मदीं खेळ जातलो. सिंगापूर ओपन बॅडमिंटन सर्तींत दादल्यांच्या एकोट्या गटाच्या पयल्या फेरयेंत भारतीय खेळगडो HS प्रणय हाणें 5व्या सुवातेर आशिल्ल्या इंडोनेशियन जोथानक क्रिस्टीक आड जैत जोडले. हवामान भारतीय हवामान खात्यान आयज दिल्लीच्या कांय वाठारांनी उश्णतायेच्या ल्हारा खातीर येलो अलर्ट जारी केला. तशेंच अस्तंत बंगाल, कोंकण, गोंय, ओडिसा, सौराष्ट्र आनी करायकलात आयज उश्ण आनी दमट हवामानाची शक्यताय उक्तायला.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.